देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेसूची कीर्त हेरोद उपरायाच्या खानांत पडटा आणि जेसूची कीर्त त्याच्या खानांत पडल्या तक्षण ताका ताच्या पातकाचो उडासाक येता आणि ताच्या पाताक ताच्या दोळ्या मुखार येता. पयलें पाताक जावन आसा व्यभिचार आणि दुसरें ताणें केल्लें त्या पाताक जेविशी मारलें जावन आसा. आणि ते व्यभिचार कोणा सांगता ताणें केल्लो? फिलिपाच्या बायलेक ताणें दवरून काण गेलें आणि स्नान दातार जुवावन तें खंडन केल्लें आणि तें खंडन केल्ल्या पासून ताका बंदेंत घाल्लो आणि बंदेंत घालन थंयसर ताच्या जल्मा दिसा हेरोदियासाची धूव थंयसर नास दाखोवन थंयसर मेस वयता. मात्र न्ही तूं विचारलें सकट हांव तुका दिता म्हणून थंयसर आवेशान सांगल्या वरवीं थंयसर ते आवयच्या शिकोवणेक लागून जुवांवचें शीस कापोवन म्हाका दी म्हणून विचारता आणि थंयसर जुवांवक जिवेशी मारतात. वय भाव भयणीनो, आणि हे पाताक ताच्या दोळ्या मुखार येता. कित्याक? स्नान दातार जुवांव थंयसर खंडन करता आसतना ताणें आयकल्लें, पूण आयकल्लें उतार ताणें मानून घेवंक नातलें. ताचे जिणेची परिवर्तन जायचें म्हणून ताणें आशेवना. पश्चाताप ताचें थंय येवंक नातलो. पश्चाताप बघून थंयसर ताणें स्नान घेवचें म्हणून ताका बगूंक नातलें. पूण केदाळा जेजू क्रिस्ताची ती कीर्त, ती असर्या अद्भुतां ताच्या कानांत पडटात. कानांत पडल्या वेळार ताचे पाताक ताच्या दोळ्या मुखार येता. भाव भयणीनो, वय भाव भयणीनो, केदाळा आमी जेजू क्रिस्ता विशांत जाणा जाता. जेजू क्रिस्ताची कीर्त आमी आयकता, वाचता, ताच्या उतरां प्रकार आमी आयकता, ती शुभ वार्ता आयकता. थवळ आमकां कितें येता म्हळ्यार आमच्या पातकांचो उडास, म्हळ्यार पाताक आमच्या दोळ्या मुखार येता. कित्याक? ताच्या दोळ्या मुखार कित्याक देवान थंयसर पाताक हाडलें म्हळ्यार पश्चाताप बगूंक. पूण ताणें पश्चाताप बगुना. पूण आज म्हाका तुका पश्चाताप बगूंक एक अवकाश देव दिवन आसा. आमचे दोळ्या मुखार आमचें पाताक येता जाल्यार जेजू क्रिस्त त्या पातकां पासून ताचें रगत ताणें वारयलां. मात्र न्ही आमी पश्चाताप भोगतना तें रगत आमकां धुवन नितळ करता, परिशुध्द करता. मात्र न्ही ताच्या राजांत आमकां वांटेली करता. आनी आमचें खंयचींय तीं पातकां जावं पुरो, कितलीं कठीण जावं पुरो, तीं पातकां सगळीं जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडींत घेतल्यांत. आमचे हर एक शिराप जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडींत घेतल्यात. मात्र न्ही मरणाक ताणें थंयसर चलवयला आनी तो पुनर्जिवंत जाला. भाव भयणीनो, आनी पुनर्जिवंत जाल्लो तो जेजू सर्गार बापाच्या उजव्या कुशीक बसून म्हजे आनी तुजे पासून विनंती करन आसा. तो मध्यस्थ जावन आसा आनी संवसारी पवित्र आत्म्याक ताणें पाठयलां. भावार्थ दवरल्यांक पवित्र आत्मो दिला आनी ह्या संवसारी म्हजे थंय रावून पवित्र आत्मो म्हजे थंय रावून तो म्हजो मध्यस्थ जावन म्हजे पासून विनंती करता. आनी बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या पक्षेन आसात. भाव भयणीनो, आनी आमच्या पक्षेन रावून सैतानाक चलवयला. मात्र न्ही पातकाक हर एका बानपासाक थंयसर चलवून जाला. आज हांवें आनी तुवें कितें करचें? जेजूची सुवार्ता आयकाचें. जेजूची सुवार्ता आयकून म्हजे थंय आसच्या त्या भावार्था वरवीं जेजूक म्हजो सोमी आनी धनी म्हणून स्विकार करता आसतना तें सगळें नवें जाता. आमेन.